नमस्कार आयच्या राऊंड टेबलाचे तुमकां सगळ्याक येवकार. विशय तर अशी आसात सारके की खंयच्या विशयाचेर चर्चा करूं आनी खंयच्या विशयाचेर नाका अशी सध्या परिस्थिती हा गोंयभर. तरी आसतना जे कांय म्हत्वाचे विशय आमकां दिसतात ताचेर आमी चर्चा करतात. पांडुरंग गांवकर बाब आमचे बरोबर आसात, जोएल बाबा फांसो, लौकीक बाब शिलकार. आनी पयलो विशय आयचो म्हळ्यार हांव पांडुरंग बाबा कडच्यान सुरवात करता की आयताराक मुख्यमंत्र्यांनी एक व्हिडिओ रिलीज केलो. तातूंत तांणी खुबश्यो गजाली काळजांतल्यो उलोवन दाखयल्यो. ताजे उपरांत दुसरे दीस दोन मंत्र्यांनी पत्रकार परिशद घेतली आनी सांगलें की ना आमी मुख्यमंत्र्या बरोबरच म्हणून. मागीर काल मोविन बाब गुयनून सांगलें की मुख्यमंत्र्या बरोबरच म्हणून. हें राजकारण कितें म्हळ्यार अशी जनरली असली व्हिडिओ आमकां पळोवपाची हें ना, संवय ना. कितें चल्लें हें? अशें पळयल्यार अशें दिसता की म्हणजे जेन्ना एसेंब्ली सेशन सुरू आशिल्लें तेन्ना सलगपणान एक 3-4 व्हिडिओज जे निनावी म्हणजे ज्याचो काय आतापता काय ना असो असे 3-4 व्हिडिओज एसेंब्लीतली विरोधकांची भाशणां कंपेल करून असे जाहीर केले, स्प्रेड जाल्ले. आणि त्याच्या उपरांत सरकारान त्याची इन्व्हेस्टिगेशन सुरू केली. 1-2 इन्फ्लुएन्सर जे असतात तांच्यांनी सांगले की आमच्या कडल्यान ते चुकोवन जाला अशें म्हणून, चुकीची इन्फॉर्मेशन आशिल्ली ती म्हणून. आता सगळे शांत आशिल्ले आणि ज्या विशयाचेर एसेंब्लीत उतरां येयल्या, जे घोटाळे जावपूच ना किंवा जावच्या पयलीं ते काय गजालीचेर विजयान आवाज काडिल्लो, सो जावच्या पयलींच काय गजाली हे जाल्ल्यो, फेल ठरल्यो. सो अशा गजालींचे भांडवल करून आनी पर्पजली अशें म्हाका दिसपाक लागला ते, कारण अननोन नंबरा वयल्यान ते व्हिडिओज येतात पर्पजली मुख्यमंत्रीच टार्गेट करून. म्हणजे आतां कशें आहा प्रमोद, मुख्यमंत्री आतां 2019 आसा, आमकां दिसलें की 2022 कोणा दुसरो जातलो काय म्हणून. पार्टीन ताकाच दिलो. बीजेपीन जे ठरता ते आमी राजस्थानान पळयला, मध्य प्रदेशान पळयला, छत्तीसगडान पळयला, सगळ्या राज्यांनी बीजेपी जे वयल्यान ठरयता त्या मनशाचेर विश्वास दवरून त्याच्या कडेन सुत्रां येता. सो म्हाका दिसता प्रमोद सावंता कडेन जी परत परत सुत्रां येता तातूंतल्यान एक फ्रस्ट्रेशन जे ह्या ग्रुपा मदीं येता पॉलिटिकल हितून रायवलरी, तातूंतल्यान हे व्हिडिओ जे खोट्या म्हायतीचेर फेक हेजेर आसता अवेलेबल. आतां खंयच्याच वर्तमानपत्रांक खंयच्याच प्रसार माध्यमांनी तेजेर विश्वास दवरूंक ना किंवा ती बातमी करूंक ना, कारण ती इन्फॉर्मेशन फेक आसा. जी इन्फॉर्मेशन एक्झिस्ट ना अशा गोष्टींचेर ते व्हिडिओ करून ते व्हायरल करपाचें काम चल्लां मोठ्या प्रमाणात. आणि पयली फावट म्हाका दिसता कारण लास्ट टायम जेन्ना जाल्लें तेन्ना भारतीय जनता पार्टी किंवा मुख्यमंत्री जे उलोवंक नाशिल्लो, हे फावट असो व्हिडिओ, तो जो व्हिडिओ आसा तो तेच जुने म्हायतीचेर काडून परत मुख्यमंत्र्याची बदनामी करपाची. आणि भारतीय जनता पार्टी म्हणजे 2-3 जागांनी इलेक्शन आसा, महाराष्ट्रान आसा इलेक्शन, हरियाणा इलेक्शन आसा. अशा वेळार भाजपच्या सरकार कशें करप्ट हे दाखोवपाचो एक निनावी प्रयोग कोणी तरी करता. सो त्या गजालीची म्हाका दिसता त्या खातीरूच म्हणजे इलेक्शनाचो इफेक्ट जावपाक जायना किंवा सरकाराची बदनामी, मुख्यमंत्र्याची बदनामी जावपाक जायना म्हणून म्हाका दिसता सगळे खुलासे करचे पडले. खरें म्हळ्यार अशा निनावी येता त्या व्हिडिओचेर खुलासे करप काय योग्य काय कितें हो व्हडलो प्रश्न आसा. पूण कशें आसा, सोशल मिडियाचो काळ आसल्या कारण प्रत्येकाच्या हातीन एंड्रॉयड आसा. सो प्रत्येक जण तो पळयता आणि बिलीव करपी चड आसता. करेक्ट. गजल कसली आहा ती फेक आणि ती झप करून सर्क्युलेट ती कोण आमी म्हणजे जवळ जवळ म्हाका दिसता 70-80% लोक ती कन्फर्म करपाची भानगडीन पडटा. केन्ना केन्ना दिसता हे शेअरिंग आसता पळय ताका जर 1 रुपया तरी जर ताका जर चार्ज पडपाक जाय हय जाल्यार मातशी लोक व्हेरीफाय करून करतले म्हणून. खरें आसूं खोटें आसूं काडलें शेअर केलें सोडलें. मुख्यमंत्र्याची बदनामी होत त्याच्या फाटल्यान हेतू 1 आसा. रुपया, 5 आणि रुपया पर शेअरिंग. पूण म्हाजो एक प्रमोद हे आसा कितें, सरकार तुमचें आसा, सेंट्रल सरकार तुमचें आसा, तुमच्या कडेन अशी यंत्रणाच ना तो कोण करता सोदून काडपा खातीर. हे फेल्युअर. पांडुरंग बाबा लौकिका मारे वता त्या व्हिडिओ भितर लौकीक बाब आमी पळयलें. आतां पांडुरंगान येदो व्हडलो कॅनवास दिलो आमकां, ताजेर आतां कसले रंग भरप तें म्हाका कळना. येदे व्हडल्या कॅनवासाचेर मुख्यमंत्र्यांचो जो व्हिडिओ जर पळयलो, तांगेलो जो बाण आसा तो स्वकियांचेर आशिल्लो काय परकियांचेर आशिल्लो, कारण खंयच म्हाका पांडुरंग बरो हांसता मनांतल्यान सारको. कारण म्हाका खंयच ताणी विरोधकांक जनरली अशें सत्ताधारी केन्ना विरोधकांक दोश दितात की विरोधकांनी असली षडयंत्र चलयलां, विरोधक असली तुगेली किजिल करतात, कळ्ळें तुका, कारस्थानां करतात. हांगा खंयच विरोधक हो शब्द असो म्हज्या कानार पडलो ना, तुजे बी कानार पडिल्लो ना. सो कितें नक्की तूं मातशें जर विस्कटावणी केली, हे स्वकीय काय परकीय? स्वकीय परकीय व्हिडिओ पयल्यारूच कळटा क्लियर. कारण मुख्यमंत्र्याचो तो 4-5 मिनटाचो व्हिडिओ आहा तितून तो तेणी जे 10-12 विशय घेतले त्या व्हिडिओन तेजी बदनामी करता आसतना तितले
4-5 पॉयंटांचेर आपणी क्लॅरिफिकेशन दिलां आनी तितूनच तो सांगता की हें कोण करता हें लोकांक खबर आहा, आपल्याकूय खबर आहा आनी तो हे सगळे संभाशणांत खंयच हे विरोधक करता म्हणना. अशें म्हणना म्हणटकर तेणी ऑपोजिशनाचेर कांयच बाण मारले. जर ऑपोजिशन करताले जाल्यार तो सरळ म्हणटलो आसले ऑपोजिशनाचे कारस्थान ऑपोजिशन करता म्हणटा म्हणना म्हणजे ऑपोजिशनाक क्लीन चीट दिल्ल्या भशेन जाली. आनी दुसरे पाणून हेजेर हे व्हिडिओचेर मुख्यमंत्र्यान व्हिडिओ काडपाची गरज आसली काय ना तेजो एक्चुली न्हू तो व्हिडिओ वॉट्सॅपाचेर मेजरली सर्क्युलेट जातालो, कोणा फुडें पावल्लो कोणा फुडें पावनासलो. मुख्यमंत्र्याचो क्लॅरिफिकेशन येयल्या उपरांत आयज लोक ते विचारता अरे मुख्यमंत्र्यान जे आमचें क्लॅरिफिकेशन दिलां तो व्हिडिओ खंयचो. अशें खूब कडेन खूब जाणांक म्हणजे आमकां सुद्दां मॅसेज तो व्हिडिओ खंयचो व्हिडिओ तो आमकां व्हिडिओ पळोवपाक जाय. सो ते क्लॅरिफिकेशन उपरांत ताका चड पब्लिसिटी मेळ्ळी. पण मुख्यमंत्र्यान आपल्या व्हिडिओन मंत्र्यांनी जी सपोर्ट करपाक प्रेस कॉन्फरन्सी घेतल्यो तितून तेंच्यांनी विरोधक बी सगळे ते म्हणून जाले. पूण मुख्यमंत्र्याचो जो चिंतून आनी कावंटर करपाक प्रॉपर जो व्हिडिओ रेडी करून जो अपलोड केल्लो आपल्या हेजेर तितून तो खंयच विरोधकाक खंयच्याच ब्लेम करिना. सो विरोधकाक ब्लेम करना म्हणजे तांकां क्लीन चीट दिल्ले भशेन जाल्ली. ते आतां सगळ्यांक समजून घेवपाक तो विरोधक जर तेजे ते करिना जाल्यार कोण करता आसतलो. कोण करता आसतलो तो मनीस कोण कळ्ळें तुका. आतां ह्या प्रश्नाचेर हांव जॉयला मारता. म्हाका बरें आज तुमी सारके अशे कनेक्टींग डॉट्स दिता पण कोणूच त्या डॉटाचेर अशें तुगेलें हें करना बोट लायना. सो सारकी डॉटा मारा व्हरून सोडटा म्हाका. सो जॉयल बाब हें चल्लां तें कितें म्हळ्यार इट इज व्हेरी इन युअर लॉंग करियर एज अ जर्नलिस्ट दीस इज द फर्स्ट टायम you must be seeing a press conference being addressed from a party headquarters by 2 cabinet ministers re-emphasizing that they are with the chief minister. So certainly if the opposition was doing this, there was no need to say that. So only when somebody from the ruling is doing it, they need to re-emphasize that no, they are with the leadership. प्रमोद ही व्हिडिओ जे आसा ते पंढरकान सांगला तशें फ्रॉम द एसेंब्ली टायम एट अ टायम म्हाका एक दिसाक 5 व्हिडिओ आयले डिफरंट व्हिडिओज. देर इज अ फेस टू द व्हिडिओ एंड देर इज ऑडियो ऑल्सो इंग्लीश हिंदी मिक्स सामकें ते. एंड इट्स व्हेरी क्लियर दॅट दीज व्हिडिओज आर नॉट प्रोड्यूस्ड इन गोवा. ओके मे बी दे वर आउटसोर्स्ड और खंय आले. वन थिंग इज व्हेरी क्लियर दॅट दे वर नॉट डन बाय द ओपोजिशन. बिकॉज ओपोजिशनाक करपाचेंच आशिल्लें जाल्यार ते फुडें येवन डायरेक्ट करपाचें अशें लिपून अशें करचें नाशिल्लें. पॉयंट येता कोणें केलें आतां तुवें सांगलें ते भशेन. सो इट इज व्हेरी ऑब्वियस दॅट गोंयचो बेदी आसतलोच हितून भितर. कित्याक गिवन द कायंड ऑफ अ टसल एंड यू नो विदीन यू कॅन व्हेरी वेल इन्फर दॅट देर वील बी समबडी फ्रॉम इनसायड. पण प्रमोद एक सीएमान बरें केलें की ही हॅज यूज दीस मोमेंट टू शो हिज स्ट्रेंथ. तेणें जे मिनिस्टर भायर येयले आनी तेणी सांगलें की तेणी क्लॅरिफिकेशन दिलें on this attack on the chief minister was kind of a support that Pramod Sawant never even expected that ashe apnakade he has flexed his muscle. He has shown that okay fine, these are the people who are with me and who are watching for me. Tije waylan finally it became a win-win situation for Pramod Sawant. And te je damage karpak ek intention ashille te I don't think ever happened. The point here what Lokik also has raised is maybe they could have gone a little further and explored who are the people who are behind it, because the face was there, the numbers were there. आता ते एक व्हिडिओ करतलो की anonymous असं करूंक जायत ना. You can still track the person because the mobile number is flashing on there. Why it was not done is another question. Or whether it will be done and whether the CM will get to the root of the problem is to be seen. जर पळयलें न्हू व्हिडिओ तयार केला ते कंटेंट तयार केला एक्चुअली ते लोकल कन्जम्पशनाकूय अशें न्हू ते अशे तरेन तयार केला की वयर जे दिल्ली वच तांकां इजिली समजतलें तांकां कोंकणी पोवचें पडटा. आमचे खातीर म्हणटा ते योग्य मनशांक योग्य तरेन समजोवपाक जाय त्या खातीर ते तयार. पांडुरंग बाब जे म्हणटालो ते आमचे सगळी दिल्ली सावन थरता आनी मागीर ते सकयल कळयतात ते जे ठरयतात तांकां कळपा खातीर हे व्हिडिओ केल्ले अशें तूं म्हणटा. एक आसा हे म्हणजे कोणाचे मनीस फॉरवर्ड करता इतके पासून बीजेपीचे लिडर आणि मिनिस्टर सांगतात की अमक्याचो मनीस फॉरवर्ड करता म्हणून. इतके पासून तांकां खबर आसा पूण ते कोणूच डिस्क्लोज करिनात. ते मुख्यमंत्र्यांनी सांगलें त्या दिसा सगळ्याक खबर आहा, अख्ख्या गोंयाक खबर आहा कोण करता ते बी म्हणून. ओपन सिक्रेट म्हणटा पळय आमी ताका. सीएमान व्हिडिओ रिलीज केला एक तो हुशार पॉलिटिशियन सो तेणी केला आसतलो की पयलीं विक्टीम कार्ड आपल्याचेर कोण तरी अशें करता आनी मागीर एक्शनाक वचप. पयलीं एक्शन घेतलें जाल्यार कित्याक घेतली
पयलीं आपल्याचेर अन्याय जाला हे दाखोवन दिवप हे दाखोवन दिवप मागीर एक्शन घेवप स्ट्रॅटजी आसपाक शकता हय हे करपाक की हेजो पयलीं अशें जाला क्लॅरिफिकेशन मागीर सगळे सपोर्ट आनी मागीर कोण तो सापडलो की तेजी एक्शन घेवप एक स्ट्रॅटजी आसपाक शकता. बरोबर. आतां बाकीच्याय मंत्र्यांनी म्हाका दिसता प्रेस कॉन्फरन्स घेतल्यार बरी न्ही. रवी नायक आसा, निळकंठ हळर्णकर आसा, विश्वजीत राणे आसा तुगेलो, मागीर सुभाष फळदेसाय आसा आनी एक घेवन मातशें सांगल्यार बरें न्ही की आमी आसा म्हणून मुख्यमंत्र्या बरोबर. पार्टीन म्हाका दिसता मुद्दे सुद्धा कोण उलयतलो आनी बरें उलयतलो तांकां 10 जाणांक फुडें केले हय आनी बाकीचे आतां म्हाका दिसता बायट दीत आसात. हालीं म्हाका दिसता माविन गुदिन्होय काल दिल्या बाय हय हे मंत्री बायट दीत आसात आनी म्हाका दिसता मंत्र्याचो आज कॅबिनेट जावपा आशिल्ली हय जाल्ली जाल्यार आमकांय मातशें विचारपाक बरें मेळटा आशिल्लें सगळे जाण खंय आहा तुमी काय म्हणून. न्ही मुख्यमंत्री स्ट्रॉंग जाता कारण तूं जी इन्फॉर्मेशन स्प्रेड करपाक सोदता ती रॉंग न्ही. करेक्ट. जी रॉंग म्हणून पार्टीच सांगता वयर तेन्ना मुख्यमंत्री स्ट्रॉंग जाता आनी कोण जो करपी आसा ताजो हेतू कितें पळय ते पार्टीक मागीर कळटा. हय ते प्रमोद असेंब्लीन डिस्कस जाले करेक्ट आरोप तशेंच जाल्ले हे सारके त्या आरोपाक उतरां मेळ्ळ्या ती त्या व्हिडिओन खंयच मेळना. करेक्ट. वन सायडेड म्हणजे कंप्लीट हो आरोप लाडूचो आरोप थंयचो जुवारीचो हय, आरोप. पण correct, तेजेर अश्युरन्सा कितें येयली एडॉनाक जेन्ना मुख्यमंत्री आयिल्लो तेन्ना आमी ह्या सगळ्या प्रश्नांचेर तांकां उत्तरां दिलीं. उत्तरां मागिल्ली आनी तेन्नाय ते सविस्तरपणान उलयिल्ले. सो एक गजाल तुजी क्लियर प्रश्न आसात उत्तर ना. उत्तरां ना. सो त्या जेन्ना प्रश्न आसतात आनी उत्तरां नासतात तेन्ना हेतू विशीं दुबाव येता. त्या मुद्द्यांचेर नाच म्हणजे रस्त्यांची आतां सिच्युएशन ही परिस्थिती जर पळयली गोंयांतली किंवा जमनी विकपाचे जर प्रकार सगळे पळयले ह्या गोष्टींचे जाय तेचेर कांयच तातूंत ना. हय नाका त्या विशयाचेर आसा. आणि ते विजय कितें उलयला म्हणजे कशे तरेन विजय त्या व्हिडिओ भितर हाडला अशें दिसपाचें की विजयन केला काय म्हणून. विजय असले करपी म्हाका अशीच जाणा. हय विजय आनी क्रेडीट घेनासतना कशें करतलो कसली गजाल तो क्रेडीट घेवन करता आशिल्लो तुमी आनी they have included because Vijay was the most vocal legislator in the house. विजयन केला म्हणून No. अशें क्रेडीट घेनासतना करचो ना तो क्रेडीट घेवनूच करतलो असली गजाली. सो दुसरी व्हेरी नायस वर्ड WMD which is weapon of mass destruction. So when social media many people call it weapon of mass distraction. So I think this weapon of mass distraction जे आसा त्या विकेंडाक खूब लोकांनी पळयलें आनी ताजेर तुका मुख्यमंत्र्याक सुद्दां तुगेलो हो व्हिडिओ काडचो पडलो. हे जे कोल्ड वॉर आसा तुगेलें ते कोल्ड वॉर आतां तातूंतलो कौरव कोण आनी पांडव कोण तें आमकां खबर ना. तें आतां म्हाका दिसता लौकिकान तशें सांगलां की जशे दीस वतात तशें कळटलें. पूण हे गोंयच्या राजकारणाचें कुरुक्षेत्र आनी ताजेर तुगेलो कोण कोणाचेर बाण मारता तें आमी प्रामाणीकपणान रिपोर्टींग करत रावतले आनी गोंयकारां मुखार हाडत रावतले. कोणीच चडटलो शकुनी सोदचो पडटलो सामकें. शकुनी कोण ह्या लौकिकाक खबर आहा शकुनी कोण तो पण तोय तें ओपन सिक्रेट दवरता. जशें मुख्यमंत्र्यान तुगेलें सांगिल्लें तुमकां सगळ्यांक खबर आहा गोंयकाराक म्हणून. सो आमी तशेंच म्हणया तुमकां सगळ्यांक गोंयकाराक खबर आहा म्हणून. तशें खबर आहा ती गजाल परत परत कशी सांगतले. सो त्या बद्दल आमी दुसरी विशयाचेर या जॉयल बाब आनी एक दुसरो विशय जो इंट्रस्टींग जो आसा सारको जाचेर तुगेलो तूं म्हणटास त्या व्हिडिओ भितर चर्चा जावपाक जाय आशिल्ली म्हत्वाचे विशय तांचे जालेच ना ते म्हळ्यार गोंयाक ज्या तरेचे क्रायम जावपाक लागला तो. आनीक पयर भुरग्याचो फातर घालून खून जालो. ताजे उपरांत तुगेले अशी एक सिरीज तयार जाता की मॅक्झिमम क्रायमा भितर आमकां तुगेले गोंयच्या भायले लोकूच इनवॉल्व आशिल्ले दिसता. ते क्रायम करून तशें पळोवनूय वता मागीर तांकां खंयच्यान तरी वचून धरून हाडटात पुलीस आमचे. हे पांडुरंग बाब आमी फाटली 1-2 आठवडे ही जी डेमोग्राफीक चेंज आसा गोंयचो ताजेर खूब खोलायेन उलयता. नाव इज दीस गोईंग टू बी द नॉर्म ऑफ द टायम्स अशें दिसता. इट्स व्हेरी डिफिकल्ट टू हेव पूण म्हाजें एनालिटिकल हे आसा की हे गोंयांतले 60 ते 70% क्रायम जे आसात ते भायलेच लोक करतात आनी तांकां आतां तूं कसो वाडयतलो. कारण रेल्वे कनेक्टिविटी जी आसा आमची किंवा बस कनेक्टिविटी ट्रान्सपोर्ट कनेक्टिविटी जी आसा ती दीस रात चालू आसा. सो म्हणटकूच ते पयर म्हापसाचें ते शॉप फोडला म्हणजे मोठे नासणोडकराचे मोठे ज्वेलरी शॉप ते रातयात फोडून ते महाराष्ट्रान पुलीस आतां महाराष्ट्रान तांकां सोदता. सो ते गोंयकार कोण ना हितून. साखळेचे ते मर्डर आहात म्हणून जालें तातूंत तो गोंयकार कोण ना. हे सगळे लेबर भायलो. सो हे भायले येवन जे तेतून मोठ्या प्रमाणात त्या राज्यांनी वॉन्टेड आशिल्ले क्रिमिनल आसात. म्हणजे पयर जे एक ATM फोडपाचो प्रकार जाला त्या मनशान त्या गँग ती जी गँग आसा तेणी हेच्या पयलीं 7 ATM फोडले आनी तरी हे भायर भोंवता. तेंच्यांनी आक्षेचें घर फोडलें तरी हे भायर भोंवता. म्हणजे एक आमचो जो इन्व्हेस्टिगेशन जो विशय आसा ताचेरूय क्वेश्चन मार्क येता की 7-8 मशिनां ATM फोडून तो क्रिमिनल भायर आसा आनी ताका पयर धरला. सो हे सगळे भायले गोंयकार कोण ना बांगलादेशी आसा भितर एक.
सो चडशे जे क्रायम आसात न्ही प्रमोद, ते सगळ्या ह्या चडशा क्रायमांनी गोंया भायले लोक आसात. सो तांकां ते कशें हाडपाचें हो एक मोठो प्रश्न आसा. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता असले क्रायम आमकां गोंया भितर जाल्ले दिसनाशिल्ले. दिसनाशिल्ले आनी आतां ते सर्रास जावपाक लागले. आनी Correct. प्रत्येक एक 5 क्रायम जर घेतले जाल्यार 4 क्रायम हे भायल्या लोकांनी केल्ले आसात. करेक्ट. सो हाचेर आतां गोंयकारांनी विचार करपाक जाय की बाबा आमी कसल्या लोकांक हांगा भाड्याक दवरप, कामाक दवरप, हे आमी विचार करचो पडटलो. लौकिक बाब हे कितें, कारण एक 2 तरेचे क्रायम असतात. एक क्रायम्स ऑफ पॅशन ऑर क्रायम्स ऑफ व्हेरी पर्सनल नेचर, ताका मोटीव आसता. आनी एक दुसरे असे क्रायम असतात जे फाटले कांय दिसांनी जाल्ले आमी पळयल्यात. एक ऑर्गनायज गँग्स असतात आनी दुसरी असतात तुगेली जे क्षुल्लक कारणां वयल्यान तुगेलो एकमेकाचो जीव घेवपा मेरेन मजल वचपा सारकी क्रायम, जे जनरली हे सेकंड कॅटेगरींतले क्रायम जे आसात ते गोंया भितर चड जायनाशिल्ले. हे कितें चल्लां आनी हे खंय वचपाचें? हे जे भायले जशें पांडुरंग सरान म्हटलें, भायले लोक येवन मेनली हे सगळें करता. आनी ताका गव्हर्मेंट हरशी तेजेर हें करता की जे टेनंट व्हेरिफिकेशन कायदो नवो हाडलो, ह्यो सगळ्यो गजाली गव्हर्मेंट लेवलाचेर येता. लोक खुबशे कडेन ते पाळिना, ते वेगळी गजाल. पण क्रायम जाले उपरांत क्रायमाचो कंट्रोल कसो येता, खंयचोय क्रायम जाले उपरांत ते क्रायम तेजो इन्व्हेस्टिगेशनांतल्यान मागीर कन्विक्शन मेरेन जो रिजल्ट आसता तितूंतल्यान कोणाक तरी लेसन मेळटा की बाबा ह्या जमनीचेर क्रायम करप ना, त्रासान पडटलो म्हणून. करेक्ट. पण हांव हेच चालू आसले इन्सिडंट जेन्ना एका पुलिसाक मेळ्ळो, सिनियर ऑफिसराक, आनी तो म्हाका ते गजाल सांगपाक लागलो की गोंयांत सद्या अशें जाला म्हणपाक लागलो की एक क्रायम जालो, सो ताका धरपाचें मेन टार्गेट आसता पयलीं. तो मेळ्ळो की तेंचो सिनियर जो ऑफिसर सुद्दां आहा न्हू, ते आयवोन धरलो ताका, पकडा ना, ओके सोंपलो विशय तेजो. ताका पकडलो, तेजे फोटो मारून तेजो छापलो. तेजे फुडें मागीर ती केस कशी स्ट्रॉंग करप, बाकी सगळ्यो गजाली, आनी तो डायरेक्ट खरो कन्विक्शनाक पावतलो, बरे मोठे शिक्षेक पावतलो. ही गजाल काम जायना, जावपा जाय. आनी ते म्हणटा आसतना तो रिक्रुटमेंटाचे, तो ऑफिसरूच सांगलो रिक्रुटमेंटाचेर गेलो की आमी रिक्रुटमेंट करता आसतना सुद्दां म्हणटा तो की PSI घेता समज जाल्यार ते ह्या वर्सा 20 PSI घेतले, पण बरी एक क्वॉलिटी हें काडून घेतले. फुडल्या वर्सा 20 घेवया, तेजे फुडल्या वर्सा 20 घेवया, स्लोली घेवया पण बरे घेवया. वांगडा 100-150 भरले राशीन ते, आनी तेजी ती क्वॉलिटी कितें आसली. आनी ह्या आतांचे न्हू, तो मागीर PI जातलो, तो DYSP जातलो, ते स्टेटीचे मेन हें तेजे कडेन उरता, सुत्रां तेजे कडेन उरतली लॉ एंड ऑर्डर सांगपाची. आयज जर ही परिस्थिती आहा, हे आमचे पयलींचे सिनियर पुलीस आसतना, ते मॉनिटर करता आसतना आमी फुडली 15 वर्सां उपरांत पळोवंक जाय कितें परिस्थिती गोंयांत आसतली ती. करेक्ट. दोन्ही मुद्दे जोयल बाब अत्यंत महत्वाचे. एक द डेमोग्राफीक चेंज, आनी त्या डेमोग्राफीक चेंजा लागून द कायंड ऑफ क्रायम हांगा जावपाक लागला तो, आनी दुसरो द कायंड ऑफ इन्व्हेस्टिगेशन. कारण आमची रिक्रुटमेंटा भितर जर अशी परिस्थिती आयली की कोण तरी एक PSI जाता आनी ताका जर सारकी इन्व्हेस्टिगेशनच जर तुगे जमना जाल्यार मागीर कितें जावपाचें? इट इज नॉट इवन अ विशियस सायकल, इट इज अ कंप्लीट ब्रेकडावन. प्रमोद, डेमोग्राफीक चेंज जी म्हणटा आमी ती वी एक्सपेक्टेड दॅट एंड वी हॅव टू रिकन्सायल टू द फॅक्ट दॅट वी कांट डू एनीथींग अबाउट इट. कित्याक जो मायग्रंट इन्फ्लो जातलो तो जायत आसतलो आनी तो जायत आसा. बट हाव वेल आर वी इक्विप्ड टू पुट a system in place? Have we succeeded in putting a system in place? Are we in a position to track down each and every migrant to understand what kind of a migrant is flowing into the state? No. फाल्यां आतां पळय खुबशे आतां आमचे गोंयकार भायर वयता. ओके, दे मे गो टू स्विडन, दे मे गो टू विच एवर कंट्री दे वॉन्ट, एंड देर आर स्ट्रिंजंट सिस्टम्स इन प्लेस. सो तो एक मायग्रंट थंय आयलो म्हणटच तांकां तो फॉलो करचोच पडटा. आनी इफ यू डू समथींग रॉंग यू वील बी ट्रॅक्ड. You will be tracked and you will be deported, you will be penalized, you will be arrested, all of that. हांगा तशें जावंकूच ना, बिकॉज वी डोंट हॅव अ सिस्टम इन प्लेस. आतां टेनंट व्हेरिफिकेशन आमी म्हणूंक लागल्यार प्रमोद जवळ जवळ 10 वर्सां जालीं. देर आर अबाउट 10 years or more than that आमी उलयत आसा हे गजालीचेर. टेनंट व्हेरिफिकेशन, एवरी टायम देर इज अ मर्डर हॅपनिंग, this is becoming the topic. Tenant verification has to be intensified. Why is it not happening? Why don't we have a database of all the people who have come here? Correct. ये गजाली जी द मायग्रंट, आय एम नॉट सेइंग दॅट ही इज गोइंग टू कम अँड किल द गोवन. आता पळय सांखळी जाला तेन्ना That may happen. We say it will not happen. He may not selectively choose a goan and to go on मरे and तुका मारचो असो No. So on the spot That is true. But फाल्या, if your instinct is to kill somebody on a very frivolous reason, then you may end up killing any human being. Yeah. So basically we don't have control. Basic thing is we don't have control because we don't have a database of the kind of
migrant which is coming inside. If we are going to settle it But every what time, the database asa, finally it comes down to the issue that Lokik raised, Pandranbab, is the tenant verification. I think एकच जागो ज्या जाग्यार तुम्ही म्हणटा तशें रेल्वे स्टेशनाचेर कितें पुलीस बसतले कोण आयले काय म्हणून पळोवपाक ना, you can't blame the police. कोण वता हें पळोवपाक बसतले ना, बट ते खंय येवन रावतात ही गजाल डेफिनेटली आमच्या कंट्रोला भितर आसा. तो डेटा तयार करप अँड दॅट इज अ जॉयंट ऑपरेशन फॉर मी. ते सिटिजन्स आनी लॉ अँड ऑर्डर सिस्टम हांचे जॉयंट ऑपरेशन हे जॉयंट ऑपरेशन वचून जाग्यार कित्याक पडना. सरकाराक आतां केन्ना आमी जागी जातले जेन्ना आमी तुगेले आज जशे गांवांनी JCB पावपा लागतकीर आमी रस्त्यार देंवल्यात. जेन्ना गॅजेट नोटिफिकेशन येतालें तेन्ना देंवनाशिल्लीं. तशें आतां कितें आमची घराक मायग्रंट घुसून कोणाक मारतकीर आमी जाग्यार येतले आनी तितली मेरेन टेनंट व्हेरिफिकेशन बी कांयच मनार घेवपाना. कितलेशेच मर्डर जे आसा आनी चोरयो त्यो भाड्याक रावपी लोकांनी त्याच घर मालकाकच मारलेलो आसा गोंयांत आनी घर मालकाच्या घरान लुटूनय गेल्ले आसा. हे सगळें जालां हाज्या पयलीं. तरी सुद्दां आमचे गोंयकार जे आसा ते आपल्या घरान भाड्याक दवरता पळय ताची म्हायती पुलिसांक दिनात. सो म्हाका ते CCTV नेटवर्क जे आसा न्ही क्रायम रेकॉर्डाचे पुलिसांनी त्याच्या आनी गोंयाच्यो ज्यो सीमा आसात आनी लास्ट टायम हेजे आमी उलयले किंवा एअरपोर्ट आसत रेल्वे स्टेशन आसत किंवा चॅकपोस्ट आसत जो कोण मनीस गोंयान एंट्री करता पळय ताचे हे जावप त्याची रजिस्ट्रेशन जावप गरजेचें. आनी तें रजिस्ट्रेशन एक पायलट प्रोजेक्ट सुरू आसा गोंयान. तें रजिस्ट्रेशन पुलीस डिपार्टमेंटाची CCTVन जी सर्वीस आसा त्या नेटवर्काक ते कनेक्ट आसपाक जाय. म्हणजे जो एंट्री मारला मनीस ताचे देशांतल्या पुलीस स्टेशनांनी खंय गुन्हे आसात काय ना नोंद हाची म्हायती मेळपाक जाय. आतां बिंदास्त घुसप चल्ला गोंयान. एक खंय तरी स्टॉप जावपाक जाय. बाकीचे राज्यांतले पुलीस गोंया येवन एक कोण तरी व्हडलो क्रिमिनल धरून व्हरतात आनी मागीर आमकां कळटा की अरे बाबा हो हांगा रावतालो काय म्हण. सामकें तोय हांगाच येवन जिवाचा गोवा करता. आनी आमचे गोंय इतले ल्हान आसा की सगळ्यो गजाली करप शक्य आसा. जसो हांवें पायलट प्रोजेक्ट सुरू आसा म्हटलं गव्हर्मेंटान खंय पावलो तो खबर ना. तो टुरिझम डिपार्टमेंट आनी होम डिपार्टमेंट जॉयंटली करता. तो म्हाका ती गरज आसा त्या गजालीची की गोंयांत जो मनीस कोण येता एंट्री मारता ताचें एक रजिस्ट्रेशन आसपाक जाय. एब्सोल्युटली लोक बाब ही गजाल सारकी न्ही. कारण जो मेरेन आमी सिटीजन सेन्सिटीव जावचे ना ह्या गजाली विशीं तो मेरेन कांयच जावचें ना. बिकॉज फॉर अ सिस्टम टू अशी सांगप की ना तुमी सगळे ट्रॅक करा म्हणून इज प्रॅक्टिकली फिजिकली इम्पॉसिबल न्ही. आमच्या गोंयांक संवय आहा तुजी रिस्पॉन्सिबिलिटी ती तुजी रिस्पॉन्सिबिलिटी ती तुजी रिस्पॉन्सिबिलिटी. हय सांगपाचें न्ही सारकें. आपली न्हू हे आमकां मार पडटा एक्चुली. भाड्याक दवरता खबर आहा भाड्याक रावपी पात्रांक मारून गेले पूण आपल्यागेर भाड्याक तुका जाय तसो जाय तशें तेजें चॅकींग करिना. सो ही आमचे एक आमकां जो गोंयकाराचो स्वभाव आहा मातसो करेक्ट ती जबाबदारी दुसऱ्याचेर घालपाक तेजो हो फटको बसता. आमकां एक आनीक हें आसा सुय आसा की कितें मर्डर जाली वो कितें जालें चोरी जाली जाल्यार पुलीस खंय आशिल्ले रे न्ही दिल्ले कितें रे आनी कितें एवरीथींग इज फोकस्ड ऑन पुलीस एंड लॉ एंड ऑर्डर ब्रेक डावन. हय आय थिंक तें आमी आतां मातशें कुशीन काडूंक जाय आनी वी हॅव टू गेट टू द रियलिटी वी ऑन द ग्रावंड कशें आमचें हें प्रकरण आसा तें. यू कांट हॅव पुलीस एवरीवेर ऑल द टायम. तुजे ह्याच मुद्द्याचेर जयल बाबा थांबता. तुजो वेळ सोंपला पण जयल बाबाने खूब बरो मुद्दो काडलो की आमी न्हिदतले आनी कोण तरी आमचे खातीर जागरण करून आमकां राखतलो अशी जर आमी अपेक्षा दवरतात जाल्यार आमी खंयच्या जगां रावतात आनी खंयच्या जगां वावुरतात हें म्हाका दिसता आमकां सगळ्यांक प्रश्न पडपाचो. आमी मातशे जागी जावया आनी जागी जावन फक्त कितें चल्लां तें दोळ्यांनी पळोवन उग्गी बसपा नाका. 4 उतरां एक काडया. कारण अल्टिमेटली ही आमची राज्य ही आमची भूंय आनी फायनली आमी हांगाच जाल्यार हांगाच रावपाचें. जे हांगा कितें भोगचें पडटलें तें आमकांच भोगचें पडटलें आमचे फुडले पिळग्यांक भोगचें पडटलें. ही जर जाणविकाय जर आमकां येना आनी तरीकय जशें लौकीक सांगता तशें आमी जर हात वयर काडून जर दुसऱ्याकच बोटो दाखयत रावतले जाल्यार फाल्यां आमची परिस्थिती कितें जातली तें कोण सांगपाक शकना. हांव इतल्याचें थांबता. पांडुरंग बाब, जयल बाब, लौकीक बाब, थँक्स अ लॉट फॉर पार्टिसिपेटिंग. वेद्रवार स्टुडंट, नमस्कार. मॅडम सुगंध तर इतलो बरो येता जाणा. थँक्यू. टिफिना वांगडा त्यो न्यूट्रिशनाच्यो गुळयो दिवपाक विसरू नाका हा. आता तो न्यूट्रिशनाच्यो गुळयो विसर. कित्याक? का या तांदळातूच सगळे न्यूट्रिशन मेळटले. पंचामृता फोर्टिफाईड राईस हातूंत आयर्न, झिंक, फॉलिक ऍसिड, व्हिटॅमिन ए, बी सारकेले 9 मिनरल्स आसात. तर हे झाले नाही निरोगी आणि सुवादिक.
तर पुराय पौष्टिक आहारा खातीर पंचामृता फोर्टिफाईड राईस असल्यास पुरो. पुराय पोषणा खातीर पंचामृता फोर्टिफाईड राईस. घराघरांनी पंचामृता.